प्रितीच्या भाव भयणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज आयतार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा जुवाचो 14वो विस्वोर वर्ड 15 ते 21 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 14:15-21. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. तुमी म्हजो मोग पुत्र आसा, म्हज्यो आज्ञा सांबाळते आनी हांव बापा कडेन मागतलो आनी तो तुमकां आनीक एक आनी हो तुमचे सोय सदां काळ आसतो. तोच तो देवा संबंदी सोत उगडापें करता तो आत्मो. संवसार ताका घेवंक शकना कित्याक संवसाराक तो दिश्टी पडना आनी संवसार ताका वळखना. तुमी ताका वळखता कित्याक तो तुमचे सांगातीर आसा आनी तो तुमचे भितर रावतलो. हांव तुमकां ओनाट कशें सांगतलो पूण तुमचेशी येतलो आनीक थोडोच वेळ संवसार म्हाका आनीक पळोवचो पूण तुमी म्हाका पळयता कित्याक हांव जिवो आसा देखून तुमी जिवे आसतले. हांव म्हज्या बापा सोवे आसा म्हूण तशेंच तुमी म्हजे सोवे आसा आनी हांव तुमचे सोवे आसा म्हूण ह्या दिसा तुमकां म्हज्यो आज्ञा घेतात आनी पाळटात. म्हजो मोग करता आनी म्हजो मोग करता ताचो म्हजो बाप मोग करतलो आनी हांवूय ताचो मोग करतलो आनी तांकां म्हजी उलोवप. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचें शिवर्तमान जें आमी वाचलां तातूंत आमी आयज ह्या 21 वडीर आमचो नियाल करुया. जेजू कितें सांगता तो म्हणटा, म्हज्यो आज्ञा घेतात आनी पाळटात तींच म्हजो मोग करतात. वतून वाचता, म्हज्यो आज्ञा घेतात आनी पाळटात तींच म्हजो मोग करतात आनी म्हजो मोग करतात तांचो मोग म्हजो बाप करतलो आनी हांवूय तांचो मोग करतलो आनी तांकां म्हजी ओळख दितलो. प्रितीच्या भाव भयणीनो, कितले पाटी ह्या उतराची आमकां सजमणी मेळोंक ना म्हणून कितलो लोक देवाचें उतर केन्नाच वाचिना, देवाच्या उतराचेर आपली चोत्राय दवरिना. कितें सांगलां कोणें आमकां तें आमी घेवन बसल्यां 10 वर्सां 20 वर्सां 50 वर्सां 60 वर्सां, पूण देवाचें उतर केन्नाच उक्तें करूंक ना, ताजेर केन्नाच नियाल करूंक ना. थोडीं आमी म्हणटलीं आमी आमकां वाचोंक जायना, थोडीं म्हणटलीं आमकां तें ल्हानतान शिकयलां, थोडो लोक म्हणटलो बाबा हें उतर म्हाका सजमणी मेळना. बरें आहा, सजमणी मेळना जाल्यार आमकां आदार आसा पवित्रात्म्याचो, कित्याक पवित्रात्मा जावन आसा आमचो गुरुजी. आनी आयचें शिवर्तमान जें जेजून आमकां दिता तातूंत तो पवित्रात्म्याची खबर म्हूण कोत्ता. तो म्हणटा, ज्या दिसा तो वेतलो ह्या संवसारांतलो तो आमकां एकसुरो सोडचो ना, पूण तो आमचे भितर रावतलो. आनी कसो रावतलो? पवित्रात्म्या उदेशी. आनी बाब भयणीनो, जेजू ह्या संवसारांत येयलो, तो आमचे पासत मेलो, तो पुनोत जोन जालो, तो सुरींच्या बापाच्या उजव्याक बसला आनी ताच्या उपरांत गेल्या उपरांत ताणें पवित्रात्मा धाडलो. आनी पवित्रात्मा आमचे भितर जियेता आतां केन्ना, जेन्ना आमी जेजूक आमचो सोमी देव आनी सरमणार म्हूण मानता, जें जेजून खुर्सार केलें आमचे पासत. ना तर बाब भयणीनो, पवित्रात्मा कितें, पवित्रात्मा कसो येतलो, कशें जातलें, हें हो प्रश्न आमी विचारपाची गरज ना. कित्याक कशें जातलें, हें जालां, हें जालां, कित्याक देव देव आपल्या उतराक विश्वासी. म्हणटच ज्या दिसा आमी सजमणी घेता शिवटना आमकां बरे भाशेन शिकोण मेळता खुर्सार कितें घडलें तें आनी जेजूचेर आमी बावर दवरता, आनी त्या वेळार देव आमकां आपलो पवित्रात्मो दिता आनी पवित्रात्मो आतां आमकां उतर शिकयता, तो उतराची सजमणी दिता. आनी जेन्ना बाबा भयणीनो उतराची सजमणी दिता, आतां आमच्यान तें उतर पाळूंक जाता. तेंच म्हणटा जेजू 21 वडेन, म्हज्यो आज्ञा घेतात आनी पाळटात तींच म्हजो मोग करतात. म्हणटच आमचो आमी जेजूचो मोग करूंक जाय जाल्यार पयलीं आमकां उतराची शिकवण मेळोंक जाय.
त्या उतराची सजमणी मेळोवंक जाय. आनी उतराची सजमणी मेळपाक आमकां गरज पवित्रात्म्याची. आमकां कोणाची गरज ना, आमी नव्या कोरारची भुरगीं, आमकां कोणाची गरज ना आमकां उतराची शिकोवण दिवपाक, कित्याक पवित्रात्मो आमकां उतराची शिकोवण दिता. आनी पवित्रात्मो आमकां उतर सजमयता, आमकां तें सोंपें कोत्ता, आमकां तें दिसपट्या जिवितान आमच्या मनान हाडटा. आनी आतां आमच्यान तें उतर फाडून आतां आमच्यान खरेपणी जेजूचो मोग करूंक जाता. देखून जेजू म्हणटा 21 म्हज्यो आज्ञा घेतात आनी पाळटात तींच म्हजो मोग करतात. आमच्या निगोरचेक वचोंक जाता, खूब देवस्पण करूंक जाता, उपास मांगणें तेज मिसां सगळें करूंक जाता, पूण आमी खरेपणी जेजूची आज्ञा आमी सांबाळीत ना जाल्यार आमी ताजो मोग करिना, आमी आमकांच फटयता. तेज्या फुडें कितें जेजू म्हणटा 21 आनी म्हजो मोग करतात तांचो मोग म्हजो बाप करतलो. म्हणजे ज्या भाशेन सोर्गीच्या बापान जेजूचो मोग केलो, आमी आतां जेजूचेर बाबार दवरतात तेन्ना सोर्गीचो बाप आमचो मोग करता. आनी आतां सोर्गीचो बाप जेजू आनी पवित्रात्म आमचे भितर जियेता. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना बाप पूत आनी पवित्रात्म आमचे भितर आसा, आमकां कसली गरज आसा? जे आमकां गरजेचें आसा तें आमकां मेळटलें, कित्याक ती चावी आमकां देवान दिल्या, सोर्गीच्या राजाची चावी. आनी आनी भावार्था वरवीं, कित्याक आमी तें उतर पाळटा म्हणून आमकां सगळें देवाचें आमच्या जिवितान फाव जाता. तर आयज भाव भयणीनो, जेन्ना ह्या 21 आमी नियाल कोत्ता, आमी आमच्या जिमेंतलीं उठुया. आमी आतां जी न्हिदल्यांव आनी आनी आमी देवस्पण कोत्ता, धर्म कोत्ता, ती आमी आमी आतां जागी जावया, उठुया. आनी उतरान आमी रिगून रावया, त्या उतराची सजमणी घेवया, पवित्रात्म्या कडेन मागणें करया. आनी पवित्रात्म्याक सांगया, पवित्रात्म्या तूं म्हाका शिकय, तें उतर सोंपें कर, म्हाका तें उतर फाडूंक म्हज्या जिवितान, म्हाका म्हज्या दिसपट्या जिवितान म्हाका तुजी शक्ती दी, म्हजी तुजी जाणवाय दी, तुजी घटाय दी. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना खेरीत भोडी आमी देवाचें उतर पाळटा, बाप पूत आनी पवित्रात्म आमचे भितर जियेता, सगळें बरें देवाचें आमकां फाव जाता, आमचें तारण जाता. आनी एक दीस आमी सर्गीचें सुख भोगून आमी तयार जाता. तर आयज खेरीत भाशेन ह्या उतराचेर, ह्या शिवर्तमानाचेर आमी नियाल करुया, उतरान रिगून रावया, पवित्रात्म्याच्या आदारान आमकां ती शिकोण आनी सजमणी आमी मेळूंक फुडें सरया. आनी हें जैतिवन जिवीत जियोंक, हें पावर्तीचें जिवीत जियोंक, हें क्रिस्ती जिवीत जियोंक आमी आयज तर सुरवात करुया. आनी दुसऱ्यांक पवित्रात्म्याच्या आदारान ही शिकोण दिवपाक आमी आयज फुडें सरया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता. आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सरंडरा जेजूची कृपा, आमच्या सोर्गीच्या बाबाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एक वट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेतां.